त्या बाकीचे कॉलेजी स्टार्ट जावपाच्यो आसा तेच सरकाराची जबाबदारी सरकार बरे भशेन करता आणि तुमकांय खबर आहा की आमचे यंग एंड डायनेमिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत प्रत्येक दिसा ते स्वता कडेन सदांच संपर्कान आसतात। लोकां खातीर कितें कितें जावपाक जाय कालच्या दीस आमी पळयलें आसतलें कोंकणीचें अधिवेशन आसलें तांकां ल्हान अधिवेशनाक सकाळीं 7 इन्व्हिटेशन दिलां। खंय तरी गव्हर्नमेंटच्या म्हणजे संस्थेच्या मार्फत ताका दिवंक चुकलें फुडें फाटीं फुडें नांव विचार करता युथा खातीर प्रोग्राम आसतात म्हणून ते स्वता गेले तेन्ना एक आमी लक्षात घेवंक जाय जे तुमी निवडून दिल्ले आमदार आसूं मुख्यमंत्री आसूं सरपंच आसूं हे इगो ना दवरता सदांच पार्टिसिपेट जावपाची तयारी आसता तेन्ना संघटीत रावन देशा खातीर राज्या खातीर आनी प्रत्येक नागरिका खातीर काम करया इतकें सांगून तुमकां मनाक देव बरें करूं।